Avartan. First time, people of Goa are seeing Pratima crying. After doing so much of work for the people of Goa and Goans, you have come on my character yesterday. If I was, you said that character नाशिल्ली बायल ती सकाळी एक रातची एक जेन्ना जेन्ना रस्त्यार मरताले लोकांक लागून हांवें इतल्यो केसीस घेतल्या म्हणजे तेन्ना तुगे आशिल्लो कोविडा टायमार जेन्ना नाविली भोंवताले लोकांक जेवण राशन दिवपाक तेन्ना म्हज्या कॅरेक्टराचेर कित्याक उलोवना. येस, I am telling the people of Goa, especially Navili, these people who don't know to respect the women who are coming at this level, please see this what's happening. They don't have any right to get your votes, and especially माझे 50% जे नाविलीच्यो भयण्यो आसा तुमकांय सांगता इतलें काम करून म्हाका रिस्पेक्ट करपाक कळना जाल्यार तुमकां आनी कितें दारान रिस्पेक्ट दितले म्हूण देव बरें करूं. Now they all know that I am going to win for 100%. आमगे एक आप कैंडिडेट आहा ते प्रतिमा ते आनी कितें उलयता तें तेका खबर आसता. I don't say anything to her because her character everybody knows what type of a person she is. ते दिसाचे मेळ्ळे जाल्यार सेम रातीचे मेळ्ळे जाल्यार तेंच ते सांगता की हांव ऑलरेडी जिखिल्लें आसा तेगे हिशोबान हांव जिखोन बीजेपी वयता खंय आनी ऑलरेडी बीजेपीन म्हाका स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री ऑफर केल्या. सो इट्स एज गुड एज शी इज एक्सेप्टिंग दॅट शी इज लॉस्ट द इलेक्शन्स एंड आय एम द विनर इन नावेली. आय डोंट नो वॉट्स रॉंग विथ हर. ते मातशें तकलेन हालोलाय जाल्यार कळना म्हाका. हें केदो जाता वन्स अ कॅन्डिडेट इज स्कॅर्ड ऑफ द अदर ओपोनंट दॅट्स द टायम दे स्टार्ट टॉकिंग. She even started distributing leaflets in Navili that if I win, I'm going to go and join BJP. Her group has also started making posters with the Prudent Media logo that I went and met Amit Shah and we have decided something, and if I win, I'm going to join BJP. I never met Amit Shah. In my lifetime, I've never met him. And I don't think there's a need for me to go at this time when I've joined Congress. Why should I go and meet him? And things जाल्यार तो गोंय येयलो आसतना हांव तेका वचून मेळटलो कित्याक कांय कारण ना न्हू. वन्स आय जॉयन काँग्रेस बीन आय विथ काँग्रेस. हांव परत बीजेपी बरा कित्याक मुयस वयतलो. They just want to defame me and I'm not going to keep quiet for this. I have already put my machinery in force where I'm going to find out for sure who has made this post. And against Pratima, if she doesn't apologize in 24 hours, I'm going to file a defamation case against her. I will not leave her. Because the way she speaks, everybody knows she's a drama queen. Everybody must have seen her video because she herself posts her own videos. She doesn't want others to post a video. They amnake video circulate kota soglan. She wants to be a real drama queen only. So I want to warn her, if she doesn't apologize within 24 hours, I'm going to file a defamation case against her. हांव हें सांगपाक सोदतां आमगे तियात्र काबार जालो. प्रतिमा गेलो काँग्रेसार रावन जायते ड्रामा केले तेणें पयले. सिलिंडर माथ्यार मान पियाव हें कोन्न ते पयलीं हिंचे पाटी आहले ते पयलीं तेणें चोवपा जाय. आमगे आज कॅन्डिडेटाचे तेणें नाक जाल्ले बोगलांड जाता. आमी सांगपाक सोदता हांव सांगपाक सोदतां प्रतिमाक कित्याक तेणें कितलें काम केलें तेणें कितू काम चोयलें. आमकां हेचें मॅनिफेस्टो आहा आमगे गांवांत कितें केलें तें तेजेर यो म्हूण सांगता तेका. हांव ओपनली चॅलेंज करता तेका तुवें कितें केलां तें सांग. तें जायतें सांगता लोकांक तेणें कांय केलें ना म्हूण. हांव सांगता तेका तेणें केलां तें हांव सांगता म्हूण. कित्याक आमगे गांवांक जायतें बरें केलां तेणें. जॉब दिल्या तेणें आनी आतां बेश्टेंच तियात्र करपाक येयलां काय म्हूण तें तियात्र ते सिलिंडर घेवन काँग्रेसाक तियात्र करता थिंगा हिंगा जाम करून आतां आप गेला तूं थिंगा बरे भशेन राव. आनी ते पयले सुवातेर तुमकां कितें दाखोवपाक सोदता हांव. एक्स बीजेपी मिनिस्टर तुम्ही ऐकलं असतले आवार्थान फुर्तादो
हो एक्स बीजेपीचो मंत्री आणि सध्या केन्नाच काय काम करून नाशिल्लो काँग्रेसात आयज सडनली उमेदवार आसा काँग्रेसाचो. ताणे काल एक व्हेरी डेरोगेटरी स्टेटमेंट केलें. खूप चीप लेवलाचेर तो गेलो आणि बायलेची मर्यादा काडपाचेर व कॅरेक्टराचेर चरित्राचेर तो पॉलिटिक्स घेवपाक ते पॉलिटिक्स कार्ड खेळपाक आयलो. तो सांगता की प्रतिमा खंय, प्रतिमा तकलेन सुटला, प्रतिमाक खबर ना ते कितें उलयता ते तकलेन हाल्ला म्हणटा तो. प्रतिमा खंय सकाळी एक आनी रातचे एक खंय. प्रतिमाचो कॅरेक्टर सांगपाचो गरज ना, खंय सगळ्यांक खबर आसा. बाब आवार्थान I'm really feeling ashamed that we had a MLA who was representing us, an ex-BJP minister who does not know to respect a woman. आवार्थान तू एक बायलेच्या कुसवांतल्यान आयिल्लो भुरगो, तुका एक खंय तरी माय आसा, माय आशिल्ली. तुज्या घरांतली म्हाका दिसता भाव भयण्यो आनी तुज्यो भयण्यो आनी तुजी बायल आसा. पूण तूं एक उडगासान दवरपाक जाय आशिल्लें की हांवूय कोणाची चली, हांवूय कोणागेलें बायल, हांवूय कोणागेली भयण, हांवूय कोणागेलें चेडूं म्हूण. तुका पॉलिटिक्स करपाक जाय बरे भाशेन करपाचें. तुजे कामाचें उलय, म्हजे कामाचें उलय. हे लेवलाचेर हांव येवन तुवें तुजेच लेवल कितें तो दाखयला. आवार्थान तूं म्हणटा की हांवें तुका सॉरी म्हणूंक जाय म्हणून, डिफेमेशन केस घालतलो म्हणून. हांव कित्याक म्हणटलें तुका सॉरी? कितें म्हणून हांवें केलां? खरें उलयलें म्हूण हांवें तुका माफी मागपाची? आय हॅव जस्ट स्पोकन द ट्रूथ एंड इट्स अ नॉन फॅक्ट दॅट एवरीवन इट्स अ टॉक ऑफ द टाउन. Everyone in Naveli, every corner they are talking that yes, you have been fielded by BJP. That तुका बीजेपीनूच फील्ड केला आणि तुका सांगला कॅथलीक वोटांक लागून आणि सांगला की तू जिखलो जाल्यार तुका स्पोर्ट मिनिस्ट्री दितले म्हणून. आणि कित्याक रे आवार्थान? लास्ट टाइम तू जिखिल्लो इंडिपेंडंट, तू इंडिपेंडंट जिखिल्लो आणि तुका तुज्या फायद्याक लागून तू बीजेपी मंत्री मंडळ मेळटा म्हणून तू धपक्याक गेलो. प्रतिमान तुका सॉरी म्हणपाचें ना आणि प्रतिमा केन्ना म्हणपाचें ना, कित्याक प्रतिमा इज विथ ट्रूथ अँड प्रतिमा इज टॉकिंग ओनली अँड ओनली ट्रूथ. तुवें खरें म्हणल्यार नावेलकारांक सॉरी म्हणूंक जाय. तूं म्हजे कडेन सॉरी मागता तें तुवें नावेलकारांक सॉरी म्हणपाक जाय. कित्याक तुका लोकांनी निवडून हाडिल्लें बिकॉज इंडिपेंडंट म्हूण, बीजेपी जाय म्हूण न्ही. पूण तूं तुज्या फायद्याक गेलो, तूं तुज्या सेल्फ डेव्हलपमेंटाक गेलो. तूं वच आनी लोकांक सॉरी म्हण की तुमकां सांगनासना आपणाच्या फायद्याक आपणाक कोट्यांनी करपाक जाय, जोडपाक जाय म्हूण मंत्रीपद घेतलें म्हूण. म्हाका विचारूंक जाय आवार्थान, तूं पयर इलेक्शनाचे पयले फॉर्म भरता तेन्ना आमचे नावेली जी रुजार सायबीन आसा ताजे कडेन वचून फोटो ऑप केलो तुवें. देवळान गेलो, शांतादुर्गा देवीचे पांय पडलो तूं. अरे तुका इतलें पूण कळपाक जाय आशिल्लें की ती रुजार सायबीन आ लेडी ऑफ रोजरी is also a woman. She is a Mother Mary. She is also a woman who you went folding your hands. Secondly, तू शांतादुर्गा देवी कडे गेलो, टेम्पलात देवळान गेलो आणि तिचे पांय पडलो. ती देखून एक बायल, एक वस्तरी ती. हे दोन्ही सायबीन आनी देवी आसा ती ते चिंतपाक जाय आशिल्लें मरे तुवें. एक सायडीन तूं पांय पडटा ते फोटो ऑप करपाक आनी दुसऱ्या सायडीन तूं एक बायलेक, कोणाचे चलेक, कोणाचे बायलेचेर कॅरेक्टर एसेशन करून भायर सरला. लज मरे तुका. आयज म्हाका उलोवपाक पडटा. आय एम फिलिंग व्हेरी हेवी बिकॉज आय हॅव क्रायड इनफ. आय डोंट थिंक आय शुड क्राय बिकॉज आय एम अ स्ट्रॉंग वुमन. आय एम अ आयरन लेडी बट एट द सेम टाइम आय एम अ वुमन. डोंट प्ले dirty politics. Don't come to that level. Don't go to that. Don't stoop so low. The whole of Navili wants an apology from you. Avardhan Bab, तुका खबर आसा आणि लोकांक खबर आसा की नावेलीचे जनता खबर आसा तुवें तुजें सेल्फ डेव्हलपमेंट कशें केलां तें. सगळ्यांक खबर आसा तुवें कितें डेव्हलपमेंट केलां तें. तुवें केलां व्हडलें डेव्हलपमेंट. हय, आय एम टेलिंग द पीपल, स्पेशली माय नावेली पीपल, ही इज डन नाव डेव्हलपमेंट. ही इज बॉट अ बीग फील्ड, पॅडी फील्ड, विच इज आर एग्रीकल्चर फील्ड. ते घेवन कन्वर्जन केलें तेणे बीजेपीचे कुस्तार, टीसीपीचे कुस्तार.
बीजेपीन ताका हेल्प केले आणि केद्दो व्हडलो पेट्रोल पंप घातला. म्हाका दिसता कोणेच तशें करून नासतले. 5 वर्सां भितर MLA जालो, मंत्रीपद मेळ्ळें आणि येद्दे व्हडले पेट्रोल पंप घातला आणि वयल्यान तुवें तोंडान टिवीचेर सांगला आय हॅव डन इट टू सेक्युअर माय सन्स फ्युचर म्हणून. एनिवेज म्हाका ताजेर उलोवपाचें ना. सगळ्यांक खबर आसा कोणा कडेन पेट्रोल पंप आसा आनी कोणा कडेन मर्सिडीज आसा. आय वॉन्ट टू टेल आवर्तान and I want to tell people, yes, Goan politics is so bad. Only these politicians, they believe that they can jump from one party to other party to fill their pockets. That is what Goan politics has become today. They get elected in one party and they jump in the other party. Why? Just to fill their pockets. New candidates also getting sold. Before elections they are going for a price of money. And some of them had gone but had to come back because they didn't get their funds. पैसे मेळुना म्हणून. This time also I am telling you, लोकांक सांगता विसर नाकात. 17 जाण दिल्ले काँग्रेसाक, हितूंतले 16 जाणांक कितें केलें तें खबर आसा. This time also BJP setting करून काँग्रेसा tickets, they have put their own candidates on Congress tickets. And everyone knows that. Michael Lobo is one big example. Avartan is a second example. Who was doing honeymoon with BJP all these years? Who was enjoying foreign trips? Who was eating our taxpayers' money? I exposed the deal of Avartan. Yes, I have exposed the deal Avartan has made with BJP and that has tickled him. He has nothing to talk about what he has done, what he will do. Because last 5 years he was sleeping. Nabil Kaz know it. Yes, he's made a deal that if something happens that he's getting a sport minister तो हांगा आयला. पण सांगचे तो कितले पार्टी काँग्रेसाचे कितले काम केला. हांव जेन्ना झडताले आनी मरताले तेन्ना आवारतान तूं खंय आशिल्लो रे. 5 वर्सां तुवें आवाज काडूं ना मरे, घरा कडेन न्हिदिल्लो मरे तूं. आनी आतां तुका स्पोर्ट मिनिस्ट्री मेळटा म्हणून तूं सांगता हांवें लिफलेटी उडयल्या म्हणून. हांव तसले हें करपा न्ही, तसले पातक हांव करपा न्ही. तूं हाडून दाखय म्हाका प्रूफ हांवें तुजे लिफलेट्स उडयल्या म्हणून खंय. बिस्तेच लोकांचें नांव बिड्यार करनाका. हांवें कितें म्हणलां, आय स्टँड बाय इट. आय सेड you have done a deal with BJP, you have done a deal that if you, suppose you get elected, that you are going as a sports minister. But don't say that prudent breakingaचेर हांवें करून घातला, leaflet हांवें वाटला, because that is not the type of politics Pratima does. Pratima does not believe in politics of hatred, but politics of life. Now, since you have raised questions on my character, why is that? Is it because I am a woman? हांव एक अस्त्री म्हणून? तुका दिसलें हांव वीक म्हणून? हांव खरें सांगता, इफ ड्युरिंग कोविडाचो काळ आयिल्लो, हांवें इतली कामां केल्यात, तुका सगळ्यांक खबर आसा गोंयकारांक. तुमी म्हाका एकच सांगात, रस्त्यार झगडपाक मरताले हांव. हाय टॅरिफ इलेक्ट्रिसिटी, हाय टॅरिफ येताले, बिलां येतालीं लायटीची, उदकाची, सिलिंडर म्हारग जाल्ले, बायलांचे अत्याचार बलात्कार जाताले, तेन्ना हांव रस्त्यार झगडटाले. हेंचे भाशेन हांवें पयशे करूं ना. झगडटाले कोणाक? गोंयकारांक लागून आनी नावेलकारांक लागून. COVID timer, COVID was the most critical time. If going and giving ration to my poor Naveli people, without discriminating who is Hindu, Catholic, Muslim, without discriminating who is BJP supporter, MGP supporter, Congress supporter, if I could go, if I have gone and given rations, or jenna time पडलो, medicines दिवपाक लोक म्हाका phone मारताली. When I went to give medicines, when people wanted oximeters, I went to give oximeters. Food, if that is the thing, and because of that, if he is terming me as a bad character, then fine. Going, giving food, oximeters, जेवण दिवप एक bad character म्हणटा जाल्यार fine Avartan. पूण wherever you Avartan during COVID when people wanted you, तूं कोविडा टायमार खंय लिपून बशिल्लो, नावेलकारांनी, सिंकेटीकारांनी, तुवें शेजऱ्यांनी सांगचें, तूं सुसेगाद घरा आशिल्लो मरे. जेन्ना हांव लोकांच्या दारांत वचून दितालें तेन्ना कित्याक उलोवना तूं? तुवें म्हणटा ती इज्जत काडल्या, तुका खबर ना तूं कितें उलयला तो. आणि म्हाका सांगचें, लोकांक गरज आशिल्ली तेन्ना तूं पावूना. अरे तूं, यू बिलॉंग टू द कल्चर, युअर आयडियोलॉजी इज ऑफ BJP, बिकॉज यू गॉट इलेक्टेड. द नेक्स्ट मंथ यू वर अ BJP मिनिस्टर. यू हॅव नेवर डन एनी सोशल वर्क बिफोर दॅट. तुका एक लॉटरी मेळिल्ली बिकॉज पीपल वर फेड अप ऑफ करप्शन डन बाय चर्चिल आलेमाव. पीपल वर फेड अप मरे. तुजे कडेन 5 पैसे नाशिल्ले मरे. आमचे असले युथांनी जायते आमचे नावेलकार भुरगीं सांगतात तोंडार आमी ताका 10,000 50,000 एकठांय करून दिला म्हणून. आनी आयज मर्सिडीज आनी पेट्रोल पंप घालून आसा तूं मरे. सांगता तुका. आय वॉन्ट टू टेल यू Avartan दॅट तूं बीजेपीच्या आयडियोलॉजी लागून आयला. बीजेपीन फक्त म्हाका स्ट्रँग्युलेट करपाक 25 वर्सां काम केलें
आम्ही बाबा ते कोणाची भाटां चोरून आणि पेट्रोल पंप घालून आणि कोट्याची गाडी घेऊन आम्ही भोवना पूण एक सांगू सोदता तुका इतलेंच सांगता आवार्थान बाब डेट तुझे कल्चर बीजेपी म्हणून तुवें दाखोवन दिलें तुझे रगत बीजेपीचे म्हणून दाखोवन दिलें कित्याक सदां प्रतिमा जेन्ना रस्त्यार देवला तेन्ना प्रतिमाचो आवाज बंद करपाक सप्रेस करपाक टू स्ट्रेंग्युलेट माय वॉइस बीजेपी हेज ऑलवेज पुट केसीस ऑन मी टुडे आय मे बी इन गोवा वन कैंडिडेट हू इज गॉट ऑल पॉलिटिकल मोटिवेटेड केसीस ऑन मी just because I went to help somebody who got raped and molested for price tariffs. But even now you have put a case on you are maka dhamki deta, you are threatening me to put a defamation case on me. Go ahead, Avartan. Let even Navelkas and people of Goa knows. They come to know that what character you are. You are belonging to the same family of BJP. Go ahead. My appeal to the women of Naveli, हाथ जोडून मागतो. To all the women of Goa also especially, that this time we need a change. तुम्ही पहिलात भाजपात आयज कसले केसीस घेतिल्ल्यो आमदार आनी मिनिस्टर आसा तेंची कसले भानगडी आसात जॉब दिवपाक दिवून खंय सेक्शुअल फेवर्स मागता म्हणून आमी सांगपाची गरज ना भोंवता तेन्ना आमकां खबरी मेळटा कोणाची खंय गेस्ट हाऊस आसात कोणाची फार्म हाऊस आसात सगळ्यांक खबर आसा पूण म्हाका आय डोंट वॉन्ट टू गो पर्सनल आनी कोणाक अटॅक करूंक नाका दिस इज द टाइम to throw such dirty mentality guys and show them their place that is their homes. He doesn't deserve, Avartan doesn't deserve to get elected or get any votes. Please try to understand that we have to put these dirty guys who don't respect a woman, and this is why we need a change. We want clean politics. We want Aam Aadmi Party who respects women. And Avartan, first time people of Goa are seeing Pratima crying. After doing so much of work for the people of Goa and Goans, you have come on my character yesterday. If I was, you have said that character नाशिल्ली बायल ती सकाळी एक रातची एक जेन्ना रस्त्यार मरताले लोकांक लागून हांवें इतल्यो केसीस घेतल्या म्हजेर तेन्ना तुगे आशिल्लो कोविडा टायमार जेन्ना नावेली भोंवताले लोकांक जेवण राशन दिवपाक तेन्ना म्हज्या कॅरेक्टराचेर कित्याक उलोवना येस I am telling the people of Goa, especially in Naveli, these people who don't know to respect a woman, who are coming at this level, please see this what's happening. They don't have any right to get your votes, and especially माझे 50% जे नावेलीच्यो भयण्यो आसा तुमकांय सांगता इतलें काम करून म्हाका रिस्पेक्ट करपाक कळना जाल्यार तुमकां आनी कितें दारांत रिस्पेक्ट दितले म्हणून देव बरें करूं.